भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, ह्या संवसारांत आमी सगळीं यात्रेकारां. देवान आमकां ह्या संवसारांत पाठयल्यात आनी जिविताची आमी यात्रा करतना सगळ्यांक आमकां जिविताची एक वाट धरची आसा. ही वाटेक आमी ती खंय वेता जायते पावटी नकळो, पूण वाट चलतना आमी देवाचेर बावाट धरून ताचेर पाती येवन चलता. वाट सगळ्यांकूच भोव म्हत्वाची, कित्याक आमी तर वाट धरिना जिवितांत आमी फुडें पावची ना. जायते पावटी जिविताची यात्रा सुरू करतना आमी वाट धरता आनी केन्नाय केन्नाय हे वाटेर आमी आटकून कशीं उरता. आज आमी संवसारांत जिवीत जियेतना संवसार आमकां वेगवेगळ्यो वाटो दाखयता. वेगवेगळ्यांनी भासांनी तो आमकां चलोवंक एके भाशेन उत्तेजन करता. अशें आसून जायते पावटी आमी सांडलोलीं कशीं जाता. आनी अशें आमच्या जिवितांत घडटना प्रिय भयणी भावांनो, आमच्या देवाचेर जेन्ना आमी फात येवन जियेता तेन्ना तो आमकां सांडिना आनी सांडूंकूय दिना. प्रिय भयणी भावांनो, आदल्या कोरारान आमी तर नदर मारीत जाल्यार आमी पळयता कोण भाशेन देवान आपले इस्रायल पोरजेक चलयली. भोव करून तांच्या कोश्टां वेळार, तांच्या निराशीपणाच्या वेळार देव तांकां अदिकूच लागीं आसता. देखीक आमी घेत जाल्यार जेन्ना देवाच्या हुकुमा प्रमाणे आनी देवाच्या उतरा वरवीं इस्रायल पोरजा इजिप्तांतली भायर सरून भासायलोले देशांक वचूंक ती तयार जाता आनी वाट धरता. जेन्ना तांबड्या दर्याशी ही पोरजा पावता
आनी ताची पाट घेवन फारावाचे सगळीं लॉस्करां तांकां एके भाशेन धांवडायता कशीं तांची पाट घेता. तांबड्या दर्याशी पावतना आमी पळयता ही पोरसां एके भाशेन सांडता कशी, कित्याक तांचे फुड्यान तांकां वाट दिसना, फकत हो दर्या आसा. आनी असले वेळार आमी पळयता कोण भाशेन सर्वेस्पर देव आपल्या वेंचून काडलेल्या मोइजेसाक हो पोरजेचो फुडारी ताका म्हणटा, तुजो दांडो ह्या उदकार मार. आनी देव आपले पोरजेक वाट तयार करून दिता. जे पोरी सालमती ही पोरसां पोल तोडी पावता आनी सर्व शेवटी बासायलोल्या देसांत ती पावता. इस्रायल पोरजेच्या जिवितान जायते पावटी आमी पळयता वेगवेगळे भासांनी जायते कडेन तांच्याच असोगतायेक लागून तांच्याच पातकाक लागून ते काळोखाण सांडटा. तितलेय पावटी सर्वेस्परा देवान वेगवेगळ्या वेळार आपल्या फुडाऱ्यांक आपल्या प्रवद्यांक पाठवून इस्रायल पोरजेक बरी ती वाट दाखयली आनी तांकां जैती वोंद तो करूंक पावता. प्रिय भयणी भावांनो, जायत घडये आज आमच्या जिवितान वेगवेगळ्या कारणाक लागून आमी घडये आमच्या जिवितान हो काळोख अणभवता. जायतीं आमची तरणाटीं आसात. आपल्या जिविताची फुडाराची पावलां मारतना तांकां कळना आमी फुडाराक कितें करचें, खंयची वाट आमी सोदून काडची. जायत्यांच्या जिवितान आनी भोव करून कुटुंबीक जिवितान जायतें वायट उपरासलेलें आसा. आनी असले वेळार तांकां दिसता कोण जायत आमकां ह्या काळोखांतलीं भायर काडटलो, कोण जायत आमकां अडचण्याक फुडो करूंक आदार दितलो, कोण जायत आमकां बरी ती वाट विंचून काडूंक शिकयतलो, सांगतलो काय. आज खेरीत भाशेन ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करतना इजायास प्रवादाच्या पुस्तकांतले 30-21 वळींत देव आमकां एके भाशेन ही भासावणी करता आनी ती भासावणेक आमकां खात्री दिता, आमकां आस्वासन दिता. देवाचें उतर आमकां सगळ्यांक ह्या वेळार म्हणटा, तूं उजव्यान व दाव्यान वेशी, तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले. हीच ती वाट, तेच वाटेन चलून वच. आनीक एक पावट ह्या देवाच्या उतराचेर आमी आमचें लक्ष घालुया आनी आयकुया. सर्वेस्पर देव म्हणटा, तूं उजव्यान व दाव्यान वेशी, तुजे फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले. हीच ती वाट, तेच वाटेन चलून वच. तुज्या भयणी भावांनो, जे पावटी आमी एके भाशेन वाट घोडे चुकता, ओ वाट खंयची ती आमकां खबर ना, असले वेळार आमी ह्या देवाचेर आमचो बावाड दवरुया. तो आमकां सांडिना, तो आमकां सोडचो ना. आनी खरें म्हळ्यार आख्ख्या पवित्र पुस्तकांत तर आमी नदर मारीत जाल्यार ज्या मनशांनी देवाचेर पातयेवन बावड दवरून ताचो सांगात घेवन आपली वाट चलपाचो प्रयत्न केलो, ते सगळे जैती वच जाले. खरें म्हळ्यार आख्खें पवित्र पुस्तक म्हळ्यार आमकां जिविताची वाट दाखयतलें देवाचें उतर. तुज्या भयणी भावांनो, आमच्या जिवितान आमी पळयता जायते पावटी आमकां वेगवेगळ्या घडीतांनी वेगवेगळ्या वेळार आमी आमच्या जिवितान वेगवेगळे निर्णय घेवचे आसात. जेन्ना बरें आनी वायट वचता तेन्ना आमी निर्णय घेवची गरज बरें तेंच विंचून काडूंक. असले वेळार बरें तें विंचून काडूंक जरी तर आमी देवाचे कृपेन जियेता जाल्यार जायतें आमकां सोंपें पडटा वायट पयसावूंक आनी बरें तें आमी विंचून काडूंक. पूण कांय पावटी जिवितान असलो वेळ येता आमकां दिसता हे दोनूय वाटो म्हज्या फुडल्यान आसात आनी दोनूय वाटो बऱ्यो आसात. तेन्ना आमी घुस्पतात, घुस्पा गोंदळाक पावतात. असल्या वेळार आमचें मन जाता खंयची वाट हांवें विंचून काडची काय. दोनूय वाटो म्हाका पयलेच खेपेक बऱ्यो कस्तो दिसतात. असल्या वेळार आमचो जेजू आमकां शिकयता. तो म्हणटा, हांव वाट, सोत आनी जिवीत. जुवाच्या शिव वर्तमानांत 14व्या आविस्वरान 6वे वळीन तें आमी वाचता.
आमचो जेजू जावन आसा बरी वाट जाल्यार जेन्ना आमी गुंदडाक पावटा आमी घुस्पोल्ली कशीं जाता कितें विंचून काडचें खंयची वाट विंचून काडची हें आमकां कळना जेजूचेर आमी नदर दवरुया जेजू वरवीं बाप आमकां शिकयता जायत कडेन जायते पावटी कोश्टां वेळार आमकां ही आमी वाट तांकूंक सुरू केल्ली आसा ती नाका कशी आमकां जाता आनी अशें आसून प्रितीच्या भयणी भावांनो आमी घोडे आमच्या बावडतान हालतां दोलता आमी जायत घोडे ही वाट सोडून दिवचें असलें आमचें मन जाता आमच्या भयणी भावांनो असले वेळार जेजूची देख आमी घेवया गेत्सेमनाच्या मोळ्यांत ताणें ही खुर्साची वाट पळयली आनीक ताका एके भाशेन भिरांत कशी दिसली कोण भाशेन ही वाटेक हांव फुडो करतलो काय आनी तेन्ना बापाची येवजण तो मानून घेता ही वाट तो वेंगयता आनीक आपल्या कोश्टां मोरना जिवंतपणा वरवीं आमकां सगळे सडवणीची वाट उक्ती करता माथेवाच्या शिव वर्तमानांत 7वे आवेस्वरान 14वी वळींत आमी वाचता एक आसा ओशीर दरवंटो आनी जायतीं जाण हो विंचून काडिनात पूण जीं कोण तो विंचून काडटात ही कठीण वाट विंचून काडटात आपल्या जिवितान जैतिवंत जावंक पावतात आज आमकां सगळ्यांक हो देवाचो संदेश आमी जिविताची वाट चलतना तुमच्या भयणी भावांनो भोग करून कोश्टां आकांताच्या वेळार काळोखान आमी सांडटा घुस्पोता तेन्ना देवाचेर आमी बावट दवरुया आनी तेच बरोबर देव आमकां आपल्या आत्म्या वरवीं एक बरी वाट सुचयता दाखयता तीच आमी चलुया आमच्या जिवितान जेजूचो देवाचो सगळे वेळार आमकां हो आवाज आयकूंक मेळटलो तुज्या उजव्यान ओ दाव्यान वेशी तुजे फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतलीं हीच ती वाट तेच वाटेन चलून वच आमचो देव आमकां सांडिना तो पोरो घालिना आमच्या कांताच्या वेळार आमी सांडटा तेन्ना तोच देव आमकां बरी ती उत्तम ती वाट दाखयता आमेन प्रिय भयणी भावांनो आतां आमी गायनान भाग घेवया आनी 5 देवाच्यो बासवण्यो उच्चारून सांगुया जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो तुज्या साथार जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो तुझे विणे ना शांती ना बरवसो जेजू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तू अज्ञासो कुवा सडवणेसो तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तू आत्म्याचो कुवा सडवणेसो आत्कीरसने तू चलयताय तूच म्हजो राजा जिवाकाकून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय आत्कीरसने तू चलयताय तूच म्हजो राजा कृपाकाकून ओमतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय जेजू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो
सो कुवा सोडवणे सो जिसु तुमग जीवो अमृत जीवितासो तारक तू आज्ञासो कुवा सोडवणे सो कुवा सोडवणे सो. Sirach chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, डोळे पळसळशे करता, तो भलायकी जीवित आणि आशीर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पोर बरो, सासनाक तकता ताचो मोग, संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारता, आपल्या पवित्र पर्वतांत तो म्हाका जाप दिता. प्रितीवंत बापा, हे वेळार तुजे मुखार आमी दर एक भाव भयणाक तुज्या पुताक दुवेक आमी हाडटा. हे वेळार हे मागण्यांत वेळ सरतना जायते आमच्या भाव भयणांच्या जिवितान आपल्या जिवितान आयिल्लो काळोख, आपल्या जिवितान आयिल्ल्यो अडचण्यो, आपल्या जिवितान जेन्ना जेन्ना निराशेपण भितर सोदतात, आपल्या जिवितान जायत कडेन एक वाट ती चुकलोली आसात. आनी असले वेळार तांकां एके भाशेन दिसता, कोण जायत म्हाका आदार करतलो काय, कोण जायत म्हाका सांगात दितलो काय, कोण जायत हे म्हजे एकसुरपणाचे वाटेर म्हजे बरोबर चलतलो काय. आनी असले वेळार मोकळा बापा, तुजे मुखार आमी सगळीं येता. तूं जावन आसा आमच्या जिविताचो देणार कसो. तूं आमकां जिविताचें देणें फावो करताय, तूंच तें राखताय, सांबाळताय, वाडयताय. आनी तुजी सगळीं बरेपणां, तुजी भासावणी तुवें आमकां केल्ल्यो आसात, तुजें आस्वासणां आमकां तुवें दिल्लीं आसा, तुजी खात्री तुवें आमकां दिल्ली आसा, हें आमच्या जिवितान घडोवंक हाडूंक ह्या म्हज्या भावपणाक पासत आमी मागता. बापा, तूंच जावं ताचो सांगात, तूंच तांकां बरी ती वाट दाखयताय म्हणून तांकां एके भाशेन ताचो भावार्थ तूं वाडय. सगळे वेळार भोव करून आमच्या तरणाट्यांक, भोव करून कुटुंबीक जिवेत जे येतल्या कुटुंबांक जेन्ना जेन्ना तेंच्या जिवितान हें निराशेपण भितर सरता, काळोख भितर सरलेलो आसा, अडचण्यो आयिल्ल्यो आसात, प्रयत्न पडलेले आसात, असले वेळार तुज्या पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन तांकां फावो कर. तांच्या काळजा मनाचेर तुज्या आत्म्याचो उजवाड घाल आनी बरे वाटेन चलून वचूंक ती बरी ती वाट जायत घडये कश्टाची कुर्साची आसुनूय तीच वाट तांणी विचून काडूंक तांकां तुजी आदार आनी गोठाय दी. आनी हेच वाटेन सदांच तांकां चलून व्हरून तांच्या जिवितान जैत तांकां मेळून दी म्हणून तुजे लागीं आमी कालतिकायेन मागता बापा. तुज्या भयणी बाबांनो, आतां आमी 4 ओल्ड टेस्टमनी आयकून घेवया. प्रेज द लॉर्ड डिवाइन मर्सी टीम. हांव कुंदापूरतावन उलयतां. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक सोम्या जेजू क्रिस्ता कडेन भोगसाणें मागता. पयली साक्स, म्हाका आस्थमा पिडा आसली ती सगळी गूण जाला. दुसरें, हांवें मोग केल्ल्या चेड्या सांगात काजार जावंक घरांत ओप्पिगी नातली. आतां घरच्यांची ओप्पिगी घेवनूच बऱ्या रितीन काजार जावन आमी आसा. तिसरें, नवें घरा विशयान आमी मागल्ले. 1 रुपया रीण नासतना सगळें नवें घर आमचें उबें जालां. चवथें, पोरनें घर सेल जावन दी म्हणून आमी मागल्लें. पोरनें घर गी बरें रेटींग सेल जालां. पांचवें, म्हज्या स्टुडंटाक हार्ट प्रॉब्लम आसले 4 वर्साच्या भुरग्यांक. हांवें मागणें नामती त्या भुरग्यांक हार्ट प्रॉब्लम सगळें क्यूर जाला. आतां ते भुरगे बरे आसा. 6वें, म्हज्या न्हवऱ्याच्या बापायक ब्लॅडोमीट स्टार्ट जाल्लें. डिवाइन मर्सी मागण्याच्या ग्रुपान पेटिशन घाल्ल्या नेमती आनी मागल्या नेमती तेजे ब्लॅडोमीट सगळें स्टॉप जावन सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयला. 7वें, म्हज्या आवय बापायक हांवें बरी भलायकी मागली, ते सगळे आमकां फावो जाला.
म्हजे आई बापी बरे रितीन आसात. हे सर आजाप केला धन्य देवाक हांव अर्घा दिता आनी आमचे पासून मागल्या डिवाइन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मामोद विजीत हांव आमच्या काजराचें फंक्शन बऱ्या तरेन जावं फोव केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्घा दिता. तशेंच आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. लव यू जीसस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. हांव म्हजी साक्ष दिवंक सोदतां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या नंडेची तेका जेजून एक बरें घर फावो केल्यार पुरो म्हूण हांवें ब्रदरा लागीं वर्ड ऑफ गॉड मागलें. ब्रदरान म्हाका जेजूचें उत्तर दिलें आनी हांवें तें रिपीट करीत रावलें. आतां तेका जेजून बरें घर फावो केलां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या भयणीच्या चेडवाक तेका बरें काम मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण. आतां तेका बरें काम मेळ्ळां. ह्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गान म्हूण दिता. तशेंच ब्रदराक आनी ताच्या टिमीक हांव देवाचो आशिर्वाद मागतां. थँक्यू ब्रदर. प्रेज द लॉर्ड. हांव मीना फरिंगपेटतावन उलयतां. 2023 वर्सा जानेवारी 1 तारखेर त्या वर्साच्या आशिर्वादां खातीर बायबलांतलीं थोडीं उतरां हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं विचारिल्लीं. त्या वर्सा आमकां एक नवें बिडार बांदूंक तशेंच आमच्या मालगड्या पुताचें काजाराचें कार्य जावंक आशिल्लें. आमी घर बांदूंक नवो जागो काडून गेल्लो. तो रिजिस्टर जावंक तशेंच घराक लोन पास जावंक मस्त कश्ट जाले, तोंदरे जाले. तरी ह्या बायबलाच्या वाक्या उसान आमी थीर रावल्या आनी मागणें म्हूण धरलें. ऑक्टोबर 1 तारखेर आमचें गरोकाल आमी चिंतिनातले बरी वर्त्या रितीन पावसा विणें जालें. घर बांदच्या वेळी कसलेंच आमकां तोंदरे जावं कसलेंच कामागारांक कसलेंच आडखळी जावंक नातल्यो. सगळें देवाच्या वर्त्या आशिर्वादान चलून गेलें. तशेंच डिसेंबर 30 तारखेर आमच्या मालगड्या पुताचें काजार वर्त्या दादोसपणान जालें. आमच्या कश्टां वेळी आमी खंयनासतना आमकां धैर्यान आमच्या कामान म्हूण धरून आदार फोव केल्ल्या धन्य देवाक कुटुंबा संगी अर्गान दिता आसतना आमचे खातीर कळमीत नासतना मागणें मिटयल्ल्या ब्रदर प्रकाश, डिवाइन मर्सी टीम, सर फ्राद भवंक, डिकन्सांक तशेंच लायक भवनचो उपकार बावुरतां. तुमच्या सर कामान मांडावळीन देवाची विस्नार बेसांवां मागतां. थँक्यू.